रेल्वे अंडरपास आम्ही हाच्या पयलीं पळयला की हो जो भाग आसा हांच्या सकयल्यान फायर टेंडर वचना. सो फाल्यां कितेंय ट्रेजेडी जाली जाल्यार ओरुले, बेलाबाय, मेस्तावाडे, बायणा, मंगोरील, धाकटळे हे सगळे म्हणजे कितेंय ट्रेजेडी जाले जाल्यार थंय फायर टेंडर पावतलो जाल्यार अर्दवर लागता. आमकां खबर आसा उजो खंय पेटलो जाल्यार खंय तो टायम हें पळयना, झपाझप पेटत आसता. सो जाता तितले बेगीन फायर टेंडर हे सगळ्या जाग्यांनी पावप हे आमची खंयच्याय सरकाराचें धोरण आसता की जाता तितले बेगीन थंय पावपा जाय. हाच्या पयलीं धाकटळ्या ह्या भागान आमी पळयलां कितें जालां तें, कितें जालां आनी कितल्या लोकांक जळून थंय हानी जाल्या हें आमी पळयल्लें आसा. सो तें आमकां पळोवपाक जायनाशिल्लें आनी आमी पयलेच जेन्ना निवडून बसून आयिल्ले तेन्ना सांगिल्लें की हो हांगा अंडरपास करप हो खूब जनतेच्या हिताच्या दृश्टीन खूब गरजेचो आशिल्लो आनी ताच्या खातीर आमी भरपूर परिश्रम घेतले आनी आज हो अंडरपास हांगा काम स्टार्ट जाता. ह्या 4 दिसां भितर हांगा जो तांणी रेडी केल्लो आसा ब्रिज तो ते हांगा हाडटले. सगळी वेवस्था आमचो ट्राफीक पीआय हांगा आसा, ट्राफीक पीआयन सगळी वेवस्था केल्ली आसा. फक्त 5 दीस ही तुमी मिशनरी पळयल्यार तुमकां कळटलें की हें काम मातशें मोठें आसा. त्या खातीर खंय लोकांक त्रास जावचो न्ही खातीर 20 ते 25 तारीख पर्यंत 5 दीस हो रस्तो बंद आसतलो. पूण ताका ऑल्टरनेट रूट आसतले. सो कोणी सपोज येथे लागीं आसा ताका येवपाक सगळ्यो वाटी आसतल्यो, कोण खंयचीच वाट स्टॉप करपाना. हें करता आसतना ब्रिजूच व्हडलो केलो म्हूण जायना, तो रस्तोय व्हडलो करपाची गरज आशिल्ली. सो तोय दृश्टीन धरून तोय आमी वायडनींग करपाक थारायला. तोय एक 4 मिटर व्हडलो जातलो. सो हो टोटल परिसर जो आसा जो मंगूर भागान आसा तो इजिली एक्सेसिबल सगळ्या कडेन जातलो. आनी म्हाका दिसता अंडरपास जावप हे केन्ना पसून 50 वर्सां पसून सगळे लोक मागताले की हो जावचो म्हणून. कित्याक फाल्यां खंय कितें बरें वायट जायत जाल्यार कोण धांवून येवपाक हें जावपाचें. सो आज तो अंडरपास जाता म्हाका खूब उमेद जाता. आमची पुराय टीम आमच्या पुराय टिमींक आमचो सदांच टीम वर्क आसता आनी ह्या पुराय टिमीन भरपूर म्हाका सपोर्ट दिला आनी हे करपा खातीर आमचो आदरणीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत जेन्ना थोडे कितें प्रॉब्लेम्स आशिल्ले तेन्ना इमिडिएटली आमचे युनियन मिनिस्टर ऑनरेबल वैष्णवा कडेन उलोवन तेंय बी क्लियर करून खंय तरी प्रत्येक गोश्ट ताणें सुरळीत करून मार्ग आमकां मोकळो केलो आनी त्या खातीर आज वास्को भितर हें मोठें काम सुरवात जाता. हांव सगळ्या कडेन अपील करता. म्हाका खबर आसा त्रास सगळ्यांक जातले पूण हे फक्त एक 7-8 दिसाचे त्रास आसतले. जाणे करून एकदां हो जालो की मागीर इजिली सगळ्यांक इतलें सुरळीत जातलें की आनी फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम पसून ट्रेजेडी जाली जाल्यार म्हाका दिसता इमिडिएटली 5 मिनटां भितर थंय फायर टेंडर पावन तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. सो लोकांच्या सेफ्टीच्या दृश्टीन हें मोठें पावल आसा हें आमच्या सरकारान मारलां. ताच्या खातीर हो इतिहासीक क्षण आमच्या वास्को खातीर आनी खास करून आमच्या वॉर्ड नंबर 16 खातीर म्हणजे ब्रिजा कडलें जे काम चालू आसा त्याच्या खातीर आमी प्रयत्न खूब केलो. आमदारान जाल्यार ते रात दीस एक केले. लोकांनी टिका पासून केली बाबा हो फटयता म्हणून लोकांक ब्रिज काय जावपा ना. फाटीं काम चालू लोकांक खबर ना. आतां थोडे जे आसता हे मशीन आसा न्हू हे वास्कोन पयले फावटी मशीन लोकांनी पयलें आसतलें. अशें मशीन पावून केन्ना येवंक ना वास्कोन. आमी जेन्ना भुरगे आसतना पावन पळोवंक ना. कोणी पयलें म्हाका जाणट्यान पावन खबर नासलें એટલે मशीन पयला. होच क्षण म्हणटा इतिहासीक क्षण म्हणजे कितें असले जे प्रकल्प आसतात जे रस्तो जावं ब्रिज जावं केन्ना आमी पळोवंक ना पूण आमकां आयज पळोवंक मेळटा. ताजे खातीर पळोवंक मेळटा आनी एक बरें दिसता आमी एक चेअरपर्सन आनी आमच्याय नशिबान हें पळोवंक मेळ्ळें. हांव पयलीं सांगलां आमच्याच नशिबान आसलेलें दाजी आमदार जावचो आनी हांव चेअरपर्सन जावचो आनी ही कामां सुरू जावची अशी देवा दामोदरानूच चिंतलेलें आसलें म्हणून ही कामां आतां सुरू जाल्लेली आसा. बरी कामां आसा आमच्या वास्कोन आमच्या वॉर्डान. तशी तुमकां स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स सांगला, रोड सांगला, सिवरेज सांगल्या ही आमी काही चिंतोंक ना जातली म्हणून. पूण आतां खंय चालू जाल्या येणाऱ्या 1.5 वर्सां भितर तुमकां प्रत्येक वास्को शहरान तुका कितें ना कितें दिसतलें. नाल तर आमी फोडटात तो पयलींचो डायलॉग हांव परत मारना पूण आतां कित्याक अख्खें काम इतलें चालू आसा कित्याक आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक पसून आमकां कळना बाबा ते केन्ना जावंक ताका. रिपोर्टर पसून भेटता तुमी डेली येवन नाल फोडटा आमकांय बातम्या धाडूंक मेळना. कशी बातम्या कितें म्हूण धाडूं तुमकां आमकांय दिसता तुमकांय खंय त्रास जाता म्हणून बातम्या कित्याक तुमी ओवरऑल वास्को पळयता आनी आमचो आमदार इतलें काम करता तुमकां खंय दिसता आनीक मातशें 10 दीस रावचें दाजीन बेगीन नाल फोडचे न्हू. लोकांक मातशें जळटा जळप म्हणल्यार बरें आयज दामोदराचो सोमार आनी बरें कार्य आमी सुरू केलां. येणाऱ्या काळान तुमकां वास्को हे जेन्ना तुमी आयुश्यान पळोवंक नासलें वास्को तें वास्को तुमकां दिसतलें. हेच्या खातीर देव बरें कर म्हणटा आमच्या आमदार बाब दायसरकर. तूं अशेंच काम कर तुज्या वांगडा आनी सगळे जाण आसा आनी असो आमदार हांवें जाल्यार 25 वर्सां 30 वर्सां आमी आसा पार्टी वांगडा बीजेपी वांगडा पूण तुज्या सारको आमदार आमी पळोवंक ना आनी फुडें आमी तुकाच म्हणून पळयतले. तुवें अशें काम केलें आनी म्हाका दिसना तुका लोकांनी थोड्यांनी सांगलां तुवें अनपोज येवपाक जाय. फॉर्म जेन्ना भरता तेन्ना बाबा चिंतपाचें आपूण कित्याक फॉर्म भरता कितें करपाक भरता म्हणून. जेन्ना ही सगळीच कामां जाल्यार तूं आनी कित्याक भरता हो क्वेश्चन हांवें सांगपाचो न्हू हो रिपोर्टरान सांगपाचो. बाबा सगळीच कामां जाल्यार तूं कित्याक भरता हें तुमी नेक्स्ट कोणाक जे भायर घेता तेन्ना तुमी सांगचें. इतलेंच सांगून देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.
नमस्कार. आयज आमचे माननीय आमदार श्री दाजी साळकर यांच्यानी एक म्हाका दिसता मांगूरकार बायणाकार ह्या सगळ्यांक एक स्वप्न असले. सदांच हांगा अँब्युलन्स लागताली, ट्रॅफिक जाम जातालो, ताका एक अंडरपास येता आणि रोड वायडनिंग जाता. म्हाका दिसता साधारण 7 कोटीच्या वयरचे काम आसा हे. आणि अशीच उदरगत आज आमच्या सबंद वास्को मतदारसंघा भितर जाता दोतोर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वान गोंयभर जायत आसा, देशभर जायत आसा. म्हणून आम्ही बिहारान डबल सेंच्युरी मारली. तशेंच येणाऱ्या 27च्या निवडणुकीक आमकां सगळ्यांक विश्वास आसा जी प्रगती उन्नती आमी करता ताका लागून आमी 27 जातले. दाजी हो असो प्रचंड बहुमतान निवडून येतलो. सगळ्या लोकांच्या कडेन विनंती आहे की सगळ्यांनी सहकार्य करचे. मे बी 20 तारीख ते 25 तारीख हो रस्तो मातसो डायवर्ट जातलो, बंद जातलो. लोकांनी सगळ्यांनी कोऑपरेट करचे. आमदाराचे ऑफिस सातत्यान ओपन असता, आमदारा कडेन येवचे, आमदारी तुमच्या दारी पावता. सगळ्यांनी सहकार्य करचे. देव बरें करूं. वंदे मातरम. पावसानंतर शुभारंभ जाल्लो ह्यो पयलो प्रोजेक्ट आणि वास्कोभर म्हटल्यार हिस्टॉरिक आणि भव्य असं आयज तुम्ही पळोवंक शकता. ह्या कामाचे उद्घाटन जाल्लेले आहा. तुम्ही सदांच खंय तरी दाजीक विचारता तुमचो प्रोजेक्ट, पूण ह्यो तुमचो प्रोजेक्ट नासतना ह्यो वास्कोचो प्रोजेक्ट, वास्कोकारांचो प्रोजेक्ट. आणि वास्कोकारांची जी सपनां आहा तीच म्हाका दिसता आयज दाजीची आहा. ह्यो एक म्हणटा तसो एक ड्रीम प्रोजेक्ट जो सगळ्या वास्कोकारांक आसलो. आयज आमी ड्रीम प्रोजेक्ट प्रत्येक कडेन पळयता. तो वास्को फिश मार्केट आसूं, केटीसी बस स्टँड आसूं किंवा ह्यो आसूं. ह्या प्रोजेक्टा बद्दल म्हाका दिसता एक 10 वर्सां बद्दल, 10 न्हू 15 वर्सां बद्दल इन्सिडंट जावन सुद्दां कोणी चिंतोंक नासलेले. म्हटल्यार आमकां खंय तरी 10 वर्सां पयलीं खबर आसलेले की अशी जावपाची, आपूण तेज्या बद्दल कोणीच चिंतोंक ना. हांगसरल्यान फायर ब्रिगेड वचपाक जाय, इमर्जन्सी सर्विसीस लोकां पर्यंत पावपाक जाय, असो विचार, असो दृष्टिकोन म्हाका दिसता हेज्या पयलीं खंयच्याच आमदारा कडेन नासलो. जो आयज आमची पुण्याई आहा की आमकां असो आमदार आयज आमकां लाभला. आयज डबल इंजिनचे सरकार जेन्ना आमी म्हणटा, बीजेपी सरकार म्हणटा, हे एक मात्र एक अशी पार्टी आहा आणि अशी पार्टी आणि असो सीएम आणि असो आमदार म्हाका दिसता आमी वास्कोकार आयज चड भाग्यशाली आहा आणि आमी तेजे सगळे मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. दोनच मिनटां. सगळ्या प्रथम आमचे आमदारके आमदार बाब दाजी साळकाराचे हांव मन भरून आणि काळजांच्यान त्याचे अभिनंदन करता. वास्को मतदारसंघ 1989 जाल्लो आणि तेन्नापासून ह्यो ज्यो समस्या आसल्यो त्या 2025 दाजी सारको आमदार हो सुटावो करता. दाजी 2022 एक स्वप्न पळोवन उबो रावलो. जे स्वप्न असले वास्कोचो विकास आणि वास्को सुंदर आणि स्वच्छ. आज ज्या माणसाक स्वप्नां पळयता ती प्रत्यक्षान हाडपाची ताकद तो दवरता असो आमचो लाडको दाजी. 89 पासून खूब आमदार हांवें पळयल्या, कामूय केलं तांच्या बरोबर, पण आठवण येण्यासारखे काम करपाची ताकद जर कोणाच्यान आसात जाल्यार ती दाजीच्यान. हांव तेची स्तुती करिना, कित्याक दाजीक हांव खूब वर्सां वळखता. इंडिपेंडंट रावलो आनी कितें केलो, हांवूय खूब वर्सां काम करता. पण हे जे स्वप्न असलें, जो फायर ब्रिगेड आतां सांगला जयंतान, फायर ब्रिगेड, अँब्युलन्स, हे काही नासलें. पण हो एक विस्ताराचें काम जाता पळय, हे सगळ्यान एक मोठी आनंदाची गोष्ट आहा. आणि म्हाका उगडास करता सगळ्या लोकांक की 2027 जर दारान तुमच्या दाजी येयलो तर तो आपल्या कामाचे प्रगती पुस्तक घेऊन येतलो. तुमचे मागपाक येवचो ना. ते प्रगती पुस्तक तर त्याचं ते काम पळोवपाचे आणि तुम्ही ताका वोटिंग मारपाचे. आणि म्हाका खात्री आसा वास्कोचे सगळे लोक हे प्रगती पुस्तक पळयतले. 2022 आता येणारो काळ, त्या काळात जाल्ले काम पळयतले आणि त्या दाजीक ते निवडून दितले. देव बरें करूं. भव्य फंक्शनां हांव जेन्ना आयिल्लो तेन्ना एक 50 लोक आसले, मागीर जवळ जवळ 250-300 लोक. म्हाका पयलें दिसलें की दाजी जो आतां सेकंड बिहाराक ज्या भशेन जिखला त्या भशेन सेकंड टायम सुद्दां दाजी जिखतलो हे बद्दल डावटूच आनी दुबाव ना. हांव चौशी वाटेन लक्ष मारतालो. ते एक मशीन पळयतालो, 50-60 कोटीचें मशीन, ते ऑटो मशीन. ते हे असले आमी केन्नाच पळोवंक ना वास्कोन. दाजीक हांवें 4 वर्सां पयलीं सांगलेलें, मिलिंद नायक आनी हांव आनी दाजी एका हॉटेलान बसलेले तेन्ना ताका सांगलेलें नेक्स्ट MLA तूं जातलो, दाजीक तुमी विचारूंक शकता. आनी तो जालो. आतां चड कांय उलोवपाचें ना. काही लोक गाळी मारताले, म्हणटाले हे जावचें ना तांकां दाजीचें काम करपाची पद्दत कितें, शांततेन चपराक दिता तो, चड उलयना. दाजीक तुमी केन्नाय पळया, तेचें उलोवप कमी, काम करप चड. फाटल्या 15 दिसांक हांवें काही कारणांसर नसलो हांव, पण न्यूज पळयतालो. प्रत्येक दिसा गिरीशान सांगल्या त्या भशेन जवळ जवळ 20 म्हणजे 500 नाल्ल फोडले, 500 नाल्लाचें कामय करतलो. आनी तेची काम करपाची इतली पद्दत बरी आहा. तुका
हांगासर आमी सांगता बाप भानून सुद्धा आता फायट दिले, आमी सगळे वांगडच्या फाटी फुडें तुका आता गिरीशान सांगल्या त्या भशेन आणि हे फावट म्हाका आता अशें दिसपाक लागलें तूं अनअपज आमदार हे फावटीचो तूं अनअपज आमदार, पण फुडल्या फावटी कोणी त्याच्या अगेन्स्ट रावपाचो सुद्धा प्रयत्न करचो न्हू. दाजीन गेल्या 25-30 वर्सां कोणीच कामां केली ना. हांव जवळ जवळ 50 वर्सां ह्या रोडान वयता, 50 वर्सां वयता. 18 वर्साचो आसतना वयतालो हांव, 68 इयर्स रनिंग. तेन्ना पासून ह्या रोडाक कोणी कांयच केलें ना. दाजीन इतलेंच न्हू, हें केलें त्या वाटेन गार्डन केलें, बेंगलोर मैसूर सारकें गार्डन केलें, तें करतलो, सगळें करतलो. तुका देव दामोदरान बरें आरोग्य दिवचें, बरें आयुश्य दिवचें. आनी तुका एक सांगता, तूं असो आसा तसोच रावचो. तुवें आमदार जालो, मंत्री जालो म्हणून तुवें बदलचो न्हू, आनी तूं बदलचो न्हू इतलें हांव देवा कडेन मागता. आनी म्हाका हांगा 2 शब्द दिवं. आनी कित्याक तेजी एक संवय आहा, ताका फाटल्या दिसांनी हांव फोन केलो, घेवंक ना, परत रोखडो फोन केलो. तिची बायले तशी फोन करता, म्हणजे ताका दोगांयकय बरो जोडी बरी दिल्या, राम आनी सीता कशी. तेणी बरें काम करचें, तुवें बरें काम करचें. पण तुम्ही लोकांकडे केन्नाच वायटपणा घेवचे न्हू. आमी लोक म्हटल्या डेमोक्रेसीन आमी व्हडले श्रेष्ठ, आमदार मंत्री तुम्ही मागीर. तुम्ही अशेंच वागचे, बरें वागचे, तुम्ही सगळ्या लोकांची बरी कामां करची. इतलें हांव देव दामोदरा कडेन मागता. आनी हांगा म्हाका 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल तुजें देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.